देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तां. हांव अल्ट्रिशा रॉड्रिगीस गुरपूर. हांवें सदारकरच्या कवितेचें नांव जावन आसा कुमसार आनी ही कविता लिखलेली जावन आसा अमर बाप छाफ्रा दिकोस्ता. पाताक म्हळ्यार कळीत नासलें, नेना मोतींत कितें आसलें, तरी कुमसार जातलो, अत्मीक नान नातलो. सगलींच पातकां परतोन परतोन वोमतोन आरतोन सांगतलो. भियान लजेच्या येमकोणांतल्या खटीन सजेच्या, मार्गालयांतल्या वांद्रान या गुडांत पडिल्ल्या उंदरान, कसलें तरी पिशें आशेन पासायो मारच्या भाशेन. गाळी सवल्यो फोटी मारल्यो, कोंत्रेलांतल्यो देडक्यो सरल्यो. भयणी कुल्याक चिमटो काडलो, भावाक बेश्टो सतावन सोडलो. शेजारी चेड्याची कासची ओडली, बाबाच्या बोंबलेर फुगोटी पडली. पातकां अशीं आयकून म्हजी नेणटी बाळां सावलीं कजी. सालांत पाद्राप दिसतलो, आमोर पिको हासतलो. वलिवेतांतलो ब्रदर एकलो, बारीक शिरपुट खडो तकलो. आमकां भुरग्यांक कुमसाराक वरी, ते दाळा दिसल्यो पातकांच्यो पेरी. पाताक फकत पाताक नासता, कितले पोवटी सांगचें आसता. आमकां उगडास नासलो तरी तो आमकां उगडास करी. हळशीक आपोडलाय, हुंगलाय, कसले हळशीक, कितले पोवटी. हळशीक हातांत उक्तें धरलाय, खंयसर, केन्ना, कितले पोवटी. हळशीक पळयलाय, किसयलाय, हळशीक कोसयलाय, उंचयलाय, हळशीक कुट्टिलाय, बोंसयलाय, हळशीक तक्षिलाय, उंचयलाय. उगडास कर आत्म्या खोट्या, तयार जा ख्यास्तीक मोठ्या. कित्याक हळशीक आसता सदां, येमकोंडांची गाडये रुदा. देंवसार तुका धरतलो, जळत्या उज्यांत पुरतलो. उगडास कर आत्म्या खोट्या, तयार जा ख्यास्तीक मोठ्या. कित्याक हळशीक आसता सदां, येमकोंडाची गाडये रुदा. देंवसार तुका धरतलो, जळत्या उज्यांत पुरतलो. देव बरें करूं.